गोंयांत भाजपा सरकारान पुलीस सत्तेचो गैरवापर केल्ल्याचो आरोप करून आम आदमी पक्षान आयज पणजे पुलीस स्टेशना भायर निषेध केलो. राज्यांतल्या वाडट्या गुन्यांवाचेर आड नदर करून निषेध प्रकरणा कडेन संबंदीत आशिल्ल्या कार्यकर्त्यांक आनी विरोधी फुडाऱ्यांक टार्गेट केल्ल्याचो आरोप आप फुडाऱ्यांनी केला. आपाच्या चटई उशे आंदोलनाचो एक भाग आशिल्ल्या ह्या निषेधांत कायदो आनी सुवेवस्था सांबाळचे परस पुलीस दळाचो वापर राजकी सूड घेवपा खातीर जाता असो दावो केला. गेलो म्हयनोभर जालो आमचे जे लिडर्स आसात, आमचे MLAs आसात, पयलीं आमचे दोन्ही MLA लिडर्सांक कंटिन्युअस समन्स फ्रॉम पेंजीम टावन पुलीस स्टेशन आमकां येत आसात. पयलीं 39A मागीर आनी खंयच्या प्रोटेस्टा खातीर अशें करून चालू आसा. आमी सगळ्यांत पयलीं ही गोश्ट क्लियर करपाक पळयता, आमचो पुलिसांचेर कांयच आक्षेप ना, पुलिसांचेर आमचो कांयच राग ना किंवा पुलीस स्टेशनाचेर पेंजीम पुलीस स्टेशनाचे अगेन्स्ट आमचें कांय ना. पूण ज्या पद्दतीन भारतीय जनता पार्टीच्या इशाऱ्याचेर ज्या सरकार आसा त्या सरकाराच्या इशाऱ्याचेर हे जी सतावणूक ओपोजिशन पार्टी जावं ती आम आदमी पार्टी आसूं जावं काँग्रेस आसूं जावं बाकीचे ज्यो पॉलिटिकल पार्टीज आहात जावं जे आमचे गोंयकार एक्टिविस्ट म्हणून काम करता गोंयच्या रक्षणा खातीर, त्या सगळ्यांची छळवणूक, त्या सगळ्यांचो हॅरेसमेंट ज्या पद्दतीन ह्या सरकारान पुलिसां थ्रू चलयला तेजो निषेध म्हणून आज आमी हांगा बसल्यात. आमी ह्या सरकाराक सांगपाक पळयतात की तुमकां जितली इन्क्वायरी करपाची आसा जावं ती 39A प्रोटेस्टाची जावं आनी खंयच्या प्रोटेस्टाची आयज करून घेयात. ती करता म्हणल्यार आमी हांगा बसतात. आनी जे पुलीस आसात, आमचे जे पुलीस भाव आसात, तांकां तांचे जे रेग्युलर वर्किंग आसा जावं ते ड्रग्स जावं ते बाकीचे लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज ताज्या खातीर काम करपाक तांकां वाव दियात. CMाक आज हांव सांगपाक पळयता तुज्यांनी तुजी होम मिनिस्ट्री सांबाळपाक जायना. हाजो अर्थ हो न्ही की तूं पुलीस डिपार्टमेंटाक जाय तसो वापर तुज्या राजकीय हेतू खातीर करतलो. बंद कर तें. राज्यान आज लॉ एंड ऑर्डराचो इश्यू आसा, वता थंय प्रत्येक जाग्यार खंय तरी प्रोटेस्ट चालू आसा. आनी हे प्रोटेस्ट इतल्या खातीर चालू आसा कारण तुजें सरकार, तुजें जे तुजी जी सत्ता आसा ती सारकी चलना म्हणून हे प्रोटेस्ट चालू आसात. खंय तरी तूं जाग्यार यो, पुलिसांक अशे त्रास करनाका, तांकां तांचे रेग्युलर जे वर्किंग आसा ते करपाक दी. इतलेंच सांगपा खातीर आज आमी हांगा बसलात. जो पर्यंत ते आमची कंप्लीट इन्क्वायरी करपाना तो पर्यंत आमी हांगा बसतले. करा आमची इन्क्वायरी, आमी वतात कारण आमकांय आमी कॉमन सिटीजन, आमी तुमच्या भशेन पॉलिटिक्साचेर पोट भरपी लोक न्ही. आमच्या मदींतलो कोणूय पॉलिटिक्साचेर पोट भरना, आमकां आमची दैनंदीन कामां आसात. आम आदमी पक्ष तशेंच बाकीचे इतर विरोधी पक्षांक त्रास करपाचो हो यत्न चालू आसा भारतीय जनता पार्टीचो. आयज जे आमकां आपयला, स्पेशली म्हाका आनी संदेशाक समन्स आयिल्ले, दॅट इज इन रिलेशन टू अ FEG बर्निंग प्रोटेस्ट जो आमी 5 मार्चाक केल्लो इन फ्रंट ऑफ द BJP ऑफिसाची जी बिल्डींग आसा ताच्या भायर केल्लो. तुमकां सगळ्यांक याद आसतली. आतां तुमी जाणा हो प्रोटेस्ट आमी कित्याक केल्लो. तो आमचे लिडर श्री अरविंद केजरीवाल तशेंच बाकीच्या सगळ्या लिडरांक जे फेक लिकर स्कॅमाच्या केसीन, फेक केसीन तांकां टोटल 6 म्हयने 2 वर्सां अशें करून जेलीन घाल्ले. कोर्टान तांकां डिस्चार्ज दिल्ले. आनी हे जे नरेंद्र मोदीजी आनी अमित शाहजीचे जे षडयंत्र आशिल्ले ते लोकां समोर उघड जाले ते बरें आसा. पूण आमकां आनी आमच्या लिडरांक इतले त्रास केले. आमचो सरकार ह्या केसीच्या हाजेर उडोवपाचो तांचो प्रयत्न जालो. सो तो आमी आक्रोश दाखोवपाक हो 5 मार्चाक प्रोटेस्ट केलो. आतां प्रोटेस्ट करता तेन्ना आम आदमी पार्टी सुद्दां एक डिसेंट बिहेवियर आसता. आमी खंयचो रस्तो ब्लॉक करूंक ना ह्या प्रोटेस्टा वेळार. आमी कितें BJPच्या ऑफिसान वचपाचो प्रयत्न केलो ना. आमी खंयचे पुलीस आमचे जे पर्सनल आसा तांचे कडेन कसली धक्कामुक्की करूंक ना. इनफॅक्ट कोणूच नाशिल्लेच थंय. आमी हो एक लास्ट मिनीट डिसिजन घेतलो आनी गेले थंय. मातशे स्लोगन्स केले, एक FEG बंद केलो आनी इतले सुद्दां केले की FEG जो बंद करतकच म्हणजे तो पुतळो जळयतकच
जे सगळे थंय आशिल्ले ते आमी काडून स्वता साफ केले आनी बॉक्सान घालून दवरले म्युन्सिपाल्टी काडपाक. इतलो डिसंट बिहेवियर आम आदमी पक्षाचो. सो ह्या केसी संदर्भात आमचेर एक FIR घाल्ली आसा आनी आज म्हाका आनी संदेशाक आपयल्ले. गोवा 365 खातीर जाहीर हसन, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.